वाढलं आवाज ना. नारी शक्तीचा हा. विजय असो. नारी शक्तीचा विजय असो. सशक्त भारत. सशक्त भारत. सशक्त नारी. समृद्ध भारत. भारत का सम्मान. आज आम्ही गांधी चौक म्हापसा along with the MLA of Mapsa, Deputy Speaker of our Legislative Assembly, and the councillors, Mahila Morcha Adhyaksh, all the ladies from prominent ladies from Mapsa, regarding to give support for this women's reservation bill. आणि आज फाल्यां परवा स्पेशल सेशन आपयल्ले आहा आमच्या पार्लिमेंटान. वी आर डिस्कसिंग द प्रायम मिनिस्टर अलॉंग विथ हिज फुल कॅबिनेट and all the elected members there discussing about the implementation of this women's reservation bill. 33% reservation for women at the state assembly as well as in Lok Sabha. We are here to show our support as well as to thank our Honorable Prime Minister for being there for our ladies. जेन्ना 73rd and 74th constitutional amendment केल्ले आणि पंचायत लेवल आणि म्युनिसिपॅलिटी लेवल 33% बायलांक रिजर्वेशन दिल्ले. आता सद्याक 14 to 15 lakhs ladies are there as a women representatives, as sarpanches at panchayat level and as well as local urban body level. So here is a push, especially from our Prime Minister, to give the ladies what is due. The ladies are 50% of the population of India, and it was long overdue. And again, once again, thank to our MLA for being here, to all the councillors and all the ladies. And here again, we are here to show the support for this 33% women reservation bill. Thank you. आज मोठे तर्फेन डिस्कस जावपाचें आसा, डिस्कस चालू आसा. आनी जशें बाय मॅडम MLA लायला लोबोन म्हटलें 33% रिजर्वेशन जावचें ह्या देशात आमकां दिसपाक येता की पंचायत लेवलीचेर आनी म्युनिसिपल लेवलीचेर ऑलरेडी हें रिजर्वेशन जाल्लेलें आसा. आनी त्या कारणाक रिजर्वेशना कारणाक आमच्या म्हापशा शहरा भितर वी हॅव 33% रिजर्वड सीट्स फॉर महिला. आनी आमी जर पळोवपाक गेल्यार आमचे फाटली 5 वर्सां वी हॅव सीन अ रिप्रेझेंटेशन ऑफ लेडीज इन टर्म्स ऑफ चेअरपर्सन इन म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील. तशेंच आमचे मदीं आयज एक्स चेअरपर्सन डॉक्टर नुतन बिचोलकर आनी बाय शुभांगी वांयगणकर आमचे मदीं ऑलरेडी आसा. आनी ही नवीन कावन्सिलर न्हू बाय शुभांगी वांयगणकर हाजे पयलीं एक नगरसेविका म्हणून आसली पयलीं. And after the reservation, we can see that more opportunity is given to ladies to empower them, not only to represent people, but for the women to feel that they have a voice, somebody who understands them, somebody who can voice their opinions. Amka khabar asa, every house runs because of a woman who is part of that household. जशें म्हज्या घरांत म्हजी बायल आसा तशेंच तेजे पयलीं म्हजी आवय आसली. आनी म्हाका दिसता प्रत्येक मनशाच्या घरांत एक बायल, आपली बायल, एक महिला घर चलयता. आनी भुरग्यांचें शिक्षण, भुरग्याचें होमवर्क, घरांतलें जेवण हें सगळें करपा खातीर
महिलांनी इतली वर्सां ही कामां केलेली आसा आनी म्हाका दिसता ह्या टायम आयलोलो आसा हिंकां आनीकूय रिप्रेझेंटेशन गावचें म्हणून आनी विदावट रिप्रेझेंटेशन आमच्या गोंया विधानसभेन ऑलरेडी 3 महिला जावन आसा बाय दिलायला लोबो बाय दुनिया राणी बाय जोनाथन मोन्सेरात हेजी पयलीं वी हॅव ऑल्सो सीन टॉल वुमेन लिडर्स सच एज विक्टोरिया फर्नांडीस बाय अलिना सल्दाना जायतीं जाणां हाजे पयलीं आसलीं दीस इज विदावट द रिजर्वेशन जर आमी जर रिजर्वेशन आनी ह्या महिलां खातीर दवरलें म्हाका दिसता आनीकूय बायलां फुडें सरतलीं आनी तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी गावतली टू बिकम MLAs टू रिप्रेझेंट थिंग्स फ्रॉम देअर पर्सपेक्टीव महिला खातीर महिला शक्ती खातीर कितें ती करूंक शकता हाव दे कॅन शो वॉट एन एम्पावर एंड सेट एन एक्झाम्पल फॉर द नेशन आमकां खबर आसा की ह्या देशाचे प्रेसिडेंट बाय द्रौपदी मुर्मू she is a woman who has worked very hard for the welfare of her village, for the welfare of the people, coming from a backward caste. तरी आसतना तिने बरें रिप्रेझेंटेशन आमच्या देशा खातीर दिलेलें आसा संवसारभर ती भोंवता आमच्या देशाचें नांव वयर काडीत आसा हांव परत सगळी महिला जितली हांगा बसलेली आसा तांकां आय वूड लायक टू विश दॅम ऑल द व्हेरी बेस्ट कारण हें जें बील हाडलेलें आसा तें तांच्या खातीर हाडलेलें आसा आनी वी नीड टू क्रिएट वुमेन लिडर्स इन आवर सोसायटी जस्ट लायक इन द प्रेस म्हाका हांगा दिसपाक येता देर इज मोर देन 50% वुमेन एम्पावरमेंट हियर इन द प्रेस इटसेल्फ so that shows that it is no section should be left under and I think after we started with politics it will send a good message across the nation, across the state and across the entire world. आज आम्ही नारी शक्ती वंदन या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत हांगासर आसा 33% महिला आरक्षण ह्या हेचें जे बिल पास जावपाचें आसा ते पार्लमेंटात आतुरतेनी सगळे जण वाट पळयता आणि त्या खातीरूच आमचो सपोर्ट आणि त्याच्या खातीर आमी सगळी महिला हांगासर म्हापशेकर अलॉंग विथ आर MLA जोशुआ डिसूजा सर आणि दिलायला लोबो यांच्या सांगातीन हांगासर आसा कित्याक एक बोध आमी सगळ्यांक दिवंक सोदता की प्रतिनिधित्व करूंक जाय तुमकां चान्सीस मेळोवंक जाय ऑपॉर्च्युनिटी मेळोवंक जाय आणि जेन्ना तुमकां जबाबदारी दिली वयता थंयसर तुमी सातत्यान त्याच्या फाटल्यान तुमी प्रयत्न करून फुडें सरूंक शकता आज आमकां जे हांगासर जे हे बिल पास करून बायलां खातीर जे व्हडले कार्य करपाचे जे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्या अंतर्गत हे जी चालना मेळिल्ली आसा तसेच आमच्या गोंया राज्यान आमचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आणि हांगासर म्हापशेकर आमी सगळीं जाणां मेळोन आणि आमदाराच्या सातत्यान म्हणटा तशा पुढाकारान आणि बिकॉज ऑफ द एनकरेजमेंट अँड बिकॉज ऑफ द स्ट्रेंथनिंग ऑफ दीस मुवमेंट आमी हांगासर सगळी उबी आसा आणि बिग सपोर्ट फ्रॉम द लेडी दॅट इज ऑलरेडी हू इज देअर हू इज लिडिंग इन दीस MLA आमची दिलायला लोबो मॅडम आणि माझे पास्ट चेअरपर्सन ऑल माय काउन्सिल मेंबर चेअरपर्सन बिकॉज ऑफ सम रिझन शी इज हेल्ड अप विथ द वर्क आणि सगळी माझी महिला हांगासर आसा त्यांच्या हितून सातत्यान उबे रावन एकजुटीन आमी सांगू शकता की हे बिलाची आमी आतुरतेने वाट पळयता आनी आमकां शुभेच्छा आसा आनी वी आर सपोर्टिंग दीस बिल टू पास इन द पार्लमेंट. गेली वर्सां जो पेंडींग विषय आसलेलो ह्या खातीर आमी गोंयची महिला जावं प्रत्येक स्टेटीची महिला दिल्ली पर्यंत गेल्ली मनमोहन सिंगा कडेन आमी आरक्षण मागपाक गेली 22 वर्सां पासून ज्या विशयाचेर आमी झगडटाली ते आज नरेंद्र मोदी आमचो प्रायम मिनिस्टर तशेंच गोंयचो CM प्रमोद सावंत तशेंच आमचो म्हापशाचो डेप्युटी स्पीकर जोशुआ तशेंच आमची मॅडम दिलेना आणि आमचे एक चेअरपर्सन मुखान बिचलकर आणि म्हापशाची सगळी बायलां जी आज आमी हांगा सरकाराक तेंको म्हणून जमलेली आसा त्याच्या खातीर हांव सरकाराचें अभिनंदन करता कारण खरेंच बायलां खंयच कमी ना त्या हेतूंतल्यान सुद्दां आरक्षण मेळ्ळें म्हणजे आनी जोरान काम जातलें महिला खातीर त्या खातीर आनी एकदां देव बरें करूं म्हणटा सरकाराक. धन्यवाद.